I rise to support the demands of the government and oppose the cut motion. As on demand 33, Revenue Department number 7, Settlement and Land Records, demand number 15, Collector Rache, and demand number 65, Animal Husbandry. I would like to speak. I would like to bring to the notice of Honorable Revenue Minister, आमच्या सत्तरी तालुक्यान एक very pressing issue, main issue असा, long pending issue असा, आणि हो long pending issue 4-5 वर्सांचो, 10 वर्सांचो, 20 वर्सांचो पसून न्ही. हो इश्यू असा 60 वर्सां, 70-80 वर्सांचो इश्यू, आणि तो असा आमचो अलवारा लँड इश्यू आणि एनक्रोचमेंट ऑफ लँड इश्यू. हो इतले वर्सां जालो, आय थिंक प्रत्येक असेंब्लीन मानिल्लो आसा हाजे पयलीं, आनी हाजें आमकां सोल्युशन आजून मेळिल्लें ना. आमचे हे गरीब भयणी भाव जे दे हू ओन द लँड इन आवर एरिया, आनी नॉट ओन्ली सत्तरी तालुका, ऑल ओवर गोवा हो इश्यू आसा सगळ्या कडेन. आनी हो अत्यंत गरजेचो इश्यू आसा, बिकॉज आतां लोकां कडेन त्यो जमनी आसा, बट ती आतां सगळ्यांच्यो फॅमिली वाडिल्ल्यो आसा, बट तांचे कडेन ते क्लास 1 सनद ना. तांचें नांव 1/14 आसा, पण ते 1/14 तांचें नांव आसा एज एनक्रोच लँड. सो तांचे क्लास 1 सनद ना. सो तांचे कडेन सद्या क्लास 2 आसा म्हणल्यार दे कांट डू एनीथींग. कित्याक हे लँड दिल्लें, अलवारा लँड दिल्लें पोर्चुगीजान 1917 फार्मरांक दिल्लें फॉर टिलींग. पण आतां इतलीं वर्सां जालीं, आतां आमचे पोर्चुगीज गोंयच्यान भायर वचून जाले आतां 60 वर्सां वी हॅव गॉट इंडिपेंडन्स, बट स्टील आवर पीपल हॅव नॉट गॉट देयर लँड्स ऑन देयर नेम्स. अशें ना की हे जागे आमच्या गव्हर्मेंटाचे. दीज लँड्स आर इन पोजेशन ऑफ द लोकल पीपल, पण स्टील तांची नांवां जेन्ना 1/14 पळयता, यू विल सी इट एज एनक्रोच लँड. सो तांकां तर आतां फाल्यां कितें घर वाडोवपाक जाय, रेनोवेट करपाक जाय, दे वॉन्ट टू बोरो तांच्या घराचेर, दे वॉन्ट टू बोरो अगेन्स्ट द लँड ऑर ऑन द हावस, दे कांट कन्स्ट्रक्ट. तांकां घर नवें बांदपाक मेळना, एडिशनल घर बांदपाक मेळना, रिपेर करपाक मेळना, रेनोवेट करपाक मेळना, टील this is converted to class 1 sanad. So हांव मागता की ऑनरेबल रेवेन्यू मिनिस्टरान हाजेर प्लीज लक्ष दिवचें, कित्याक दीस इज अ वेरी वेरी लॉंग पेंडींग इश्यू ऑफ आमचे इतले आमचे सत्तरी भागांत खूबच हो इश्यू आसा अलवारा लँड आनी एनक्रोचमेंट ऑफ गव्हर्मेंट लँडाचो. कित्याक हो आज आनी कालचो इश्यू न्ही, 70-80 वर्सां जालीं. सो एटलिस्ट इतल्या वर्सांनी तरी आतां तर तांकां तर जस्टीस मेळ्ळी जाल्यार आवर पीपल वील बी इटर्नली ग्रेटफूल टू ऑनरेबल मिनिस्टर. यू विल बी ब्लेस्ड फॉर लायफ म्हणटा तशें. कित्याक this has never been taken up by anybody before this, and hopefully honorable minister will form a committee. हांव मागता की तुमी एक committee form करात under the chairmanship of the minister, and you bring about amendments in the house, so you know this can be done and तांकां justice मेळपाक शकता. तांकां तांचे पळय 1/14 पळय जे नांव आसा, इट कॅन बी कन्वर्टेड टू क्लास 1 सनद तांकां मेळून तांकां फाल्यां पळय तांचें घर बांदपाक जाय, एडिशनल वाडोवपाक जाय तांकां. दे वॉन्ट टू बिकॉज एवरीबडीज फॅमिली इज इनक्रीजिंग डे बाय डे, बट they don't have the ownership of the land, so it is a very sad situation. So मागता की ऑनरेबल मिनिस्टरान हाजेर प्लीज लक्ष दिवचें. आनी जेन्ना तुमी हे करतले तेन्ना पसून एक तांकां असिस्ट करपाक यू हॅव अ पॅनल ऑफ लॉयर्स, सो यू कॅन हेल्प देम, लिगल असिस्टन्स तांकां दिवन you can help them for translation, compilation, paperwork. कित्याक these are all very old Portuguese documents. So हे सगळें करपाक तुमी तर तांकां मदत केली आनी क्लास 1 सनद दिलें. We will be not only Sattari Taluka people, but other people from all over Goa will be very, very grateful to the Honorable Minister. दुसरो इश्यू आसा हांव उलोवपाक सोदता इज रिगार्डींग आमचे फ्लडींग जे
I would like to ask the minister, म्हणल्यार what are the long term measures to prevent flooding म्हणटा तशें in सत्तरी स्पेशली, कित्याक आमचे थंय दोन व्हडल्यो नद्यो आसा, म्हादय आनी वालवंती. कित्याक पावस मातसो पडलो की द वॉटर लेवल रायझीस इमिजिएटली. पोरूं सगळ्यांक खबर आसा सत्तरी भागान कितें जाल्लें तें. गोंयभर जाल्लें फ्लडींग, पूण म्हाका दिसता जे सत्तरी भागान आमकां भोगचें पडलां पोरूं तें आय डोंट थिंक एनी अदर कॉन्स्टिट्युएन्सी वेंट थ्रू दॅट. हाफ ऑफ वालपय कॉन्स्टिट्युएन्सी बुडिल्ली पोरूं, इन्क्लुडींग म्युनिसिपॅलिटी, उसगांव फूल गांजे विलेज बुडिल्ली, आनी आमचे भिरोंडा पंचायत बुडिल्ली. अर्द आमचो मतदारसंघ, सगळे दोनी मतदारसंघ अर्द बुडिल्ले बिकॉज ऑफ द फ्लडींग इश्यू. So, because I've understood that there is something called Disaster Management Act, and government has set up a state disaster management authority also. So, I मागता की तुम्ही you strengthen the disaster management authority, and whether there will be a long-term disaster management policy you can introduce. कित्याक I just want to know what are the long-term measures, कित्याक हें परत जावचें न्हय, बिकॉज जो नायटमेर जाला पोरूं लोकांक, तो अंदू पसून ह्याच टायमार होच टायम आशिल्लो तो. आतां पावस आयलो की लोक सामके इतले भिल्या, कित्याक पोरूं पळय जे बुडिल्लें, लोकांची लाखांचो नुकसान जालें, लोकांची घरां डिस्ट्रॉय जालीं, धंदे डिस्ट्रॉय जाले, सगळें व्हांवून गेल्लें पोरूं. तें आमी प्रत्येकाच्या घरान भोंवून आमी पळयलां कितें जाल्लें तें. बिकॉज सो वी अंडरस्टँड वॉट पीपल हॅव गॉन थ्रू, अँड आय थिंक honorable minister will take action on this. कित्याक गरज आसा की पावसा पयलीं ही जी व्हडलीं व्हडलीं झाडां आसा, जे गटर क्लिनींग आसा, बुश कट्टींग आसा, दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. डिसिल्टिंग ऑफ रिवर ट्रिब्युटरीज, नालाज इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक बिकॉज आतां सँड मायनींग पसून is not allowed. So म्हाका दिसता because of that, whether the water level rises of the rivers काय कितें, I'm not able to understand, but hopefully your department will look into it. कित्याक चोरला घाटा पसून every year landslides जाता, थंय trees get uprooted, traffic gets blocked. So these are like major issues. If this work is taken up pre-monsoon, हे सगळे cleaning of nala, gutter, then खूब म्हाका दिसता ताजो फायदो जातलो. आनी so even if constructive measures are taken to prevent erosion of river banks, कित्याक पोरूं जेन्ना फ्लडींग जाल्लें तेन्ना बिकॉज ऑफ दीस इरोजन लोकांची सगळीं कुळागरां, भाटां सगळीं डिस्ट्रॉय जाल्लीं. एट द सेम टायम आय वूड रिक्वेस्ट की एक प्रोटेक्शन वॉल्स तर बिल्ड केले टू द हायट ऑफ द हाय फ्लड लेवल. म्हाका दिसता in residential areas and all, that will also help in such areas of Goa where it is flooding जाता पळय. तुमकां खबर आसतली by now which areas in Goa अशें flooding जाता, which are the dangerous areas. So हें तर तुमी अशें high protection walls बांदले, prevention of rivers पळय जे खंय आसा, हें तर erosion तर prevent जालें जाल्यार we can help our farmers आनी residential people there. So hopefully honorable minister will look into this and help our people. दुसरें हांव डिमांड नंबर 65 एनिमल हजबंड्रीचेर उलोवपाक सोदता. आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर, आमचे सत्तरी तालुका जो आसा न्ही, तो इज अ मेजर कॉन्ट्रिब्युटर फॉर मिल्क प्रोडक्शन इन गोवा. एक्चुअली इट इज नंबर 1 एंड आफ्टर दॅट इज बिचोली आय थिंक. आमी वर्साक एक 30 ते 33 लाख लिटर्स मिल्क प्रोड्यूस करता सत्तरी. सो आनी ही जी सबसिडी जी फार्मरांक मेळटा, तुमकां खबर आसतली 40% आसा ऑन प्रोक्युरमेंट रेट ऑफ मिल्क. आनी दीस सबसिडी इज सपोज टू बी पेड टू द फार्मर्स एवरी 3 months. बट अशें जाला स्थिती की तांकां ती 6 म्हयने, ती 1 year पसून ही सबसिडी मेळना तांकां. सो तांकां नवें प्रोक्युअर करपाक कॅटल फीड म्हणा हें, सो खूब त्रास जाता. कित्याक पयलीं म्हणटा ती ही सबसिडी 40% इंट्रोड्यूस केल्ली 2013,
अँड वी आर इन 2022 नाव आणि अजून ती 40%च आसा. इन्फ्लेशन रेट इतली वाडल्या, सगळ्या कडेन सगळेच म्हारगाय वाडल्या. सो कॅटल फिडाचो प्रायस वाडला. कॅटल फिडाचो प्रायस इज 1500 रुपीज. वेटनरी चार्जीस वाडल्या, डॉक्टराचे चार्जीस वाडल्या, मेडिसिनाचे चार्जीस वाडल्या, ट्रान्सपोर्ट चार्जीस वाडल्या. म्हणटकच जे तांकां ट्रान्सपोर्ट करचें पडटा, कॅटल दूध सप्लाय करचें पडटा ते ट्रान्सपोर्ट म्हणा, हें सगळें वाडलां. म्हणटकच ही जी सबसिडी आसा 40% इज नॉट इनफ, इज नॉट सफायसींग देम. आनी पयलीं म्हणटा ती तांकां टायम टू टायम मेळना. ती 3 म्हयन्याची आसा ती तांकां 1 वर्स केन्ना केन्ना 2 वर्सां लागल्या आनी तांकां ती मेळना. म्हणटकच हे फार्मरांक खूब प्रॉब्लम जाला टू गो एड विथ देयर बिझनेस. पूण कशे भशेन ते 2 मिनटांनी सोंपयात. हय कशे भशेन ते मॅनेज करता. आय जस्ट 2 minutes म्हणजे जालें. So I request the Honorable Minister to look into this and increase the subsidy तांची from 40% to a substantial rate. Plus तांकां नवें तर पाडूक जालें न्यू बॉर्न काफ तांकां परत सबसिडी मेळटा. पण ही सबसिडी तांकां 3-3 म्हयन्यांनी मेळपाची, ती 1 वर्स 2 वर्सां पसून मेळना. आमचे जे डेरी फार्मर्स आसा they supply milk to Goa Dairy, Kurti and Sumul Dairy in Kundai. But तांची रेट जी आसा जी 2 रुपया मेळटा तांकां फॉर द लास्ट 3 years. आणि ते बिकॉज ऑफ इन्फ्लेशन हें परवडना म्हणून तांणी मागलां की 2 रुपयाचे ते 4.5 रुपया करचे. आणि गव्हर्मेंट शूड लूक इन टू दीस बिकॉज आमकां तर वी हॅव टू प्रोमोट फार्मींग, डेरी फार्मींग आसूं नी दुसरें फार्मींग आसूं नी, जे सबसिडायज रेट्स आसा आमच्या फार्मरां खातीर ते टायम टू टायम मेळून वी प्रोमोट फार्मींग. कित्याक हें म्हणटा ते मेन. आनी आमचो 70 तालुका इज सप्लायींग biggest producer and supplier of milk. So मागता Honorable Minister ki please look into this and solve the issue of the dairy farmers. आणि एक लास्ट इश्यू आसा, बिकॉज ऑफ स्ट्रे कॅटल खूब त्रास जाता, खूब ॲक्सिडंट जाता बिकॉज ऑफ स्ट्रे कॅटल. मागता ऑनरेबल मिनिस्टर की वेदर यू कॅन स्टार्ट सम ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटी फॉर दिस स्ट्रे कॅटल, की द स्ट्रे कॅटल कॅन बी ट्रान्सपोर्टेड टोड फ्रॉम one area and build a shelter for the cattle. Thank you so much, Speaker sir. सभागृहाचे कामकाज 4:30 पर्यंत स्थगित करता.